invest, how to save money, where to invest. Money bada kitna hai, how money runs the world. Investment mein kitna chalta hai, like audience ko kaun banka ko loan ke kya but to so take aspect effect aap ke investment aap money wise I do without this the dynamics na the knowledge na demography ko na mike I I'll tell the lab so kitu sa loan de tole kaiso brand kar paunga कोण घेतो यार कुठ टार्गेट कस्टमर घेतले गव्हर्नमेंट पूर गव्हर्नमेंट दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट Welcome guys to Crypto Discovery. So far we reach our almost 700 subscribers. So thank you very much. Thank you very much for supporting us. So main topic mutto about poise. Dudu. Mana burgya mana asa idea na about how to invest, how to Correct. Save money, Correct. Where to invest. So money mana kita she? Amge burgya to money related manje money poiso dudu mana kita she? See, money in simple terms, in simple economics, money is a medium of exchange. Oh. It's a transfer of value to buy goods or services. There is a trade between. Okay, that is where money plays a very important role. Oh. So that is money. So money, you can also call as a money is a store of value or unit of account. Okay, or exchange or medium of exchange. But kithe ek exchange kote hai ami. हा तुका ते पैसे दिता आणि आय एम बाईंग समथिंग फ्रॉम यू थिंग व्हॅल्यू आहा सो देर इज अ एक्सचेंज ऑफ व्हॅल्यू समथिंग मनी व्हॅल्यू आहा ताका लागून तू मनी एक्सेप्ट करता आणि तिघे प्रोडक्टा व्हॅल्यू आहा ताका लागून हांव तुगे प्रोडक्ट घेता तू म्हाका कितें सेल करत जाल्या या हांव तुका कितें सेल करत जाल्या सो देर इज अ ट्रेड ट्रेड जाता आणि ताका म्हणटाय मनी बट इन आनी एक तरी टर्म्स टर्मिनॉलॉजी यूज केली जाल्यार मनी इज ऑल्सो एनर्जी ओके सो देर इज अ ट्रान्सफर ऑफ एनर्जी हा म्हणतो ट्रान्सफर ऑफ व्हॅल्यू देर इज अ व्हॅल्यू बिकॉज व्हॅल्यू आहा म्हणून थिंग एक्सचेंज जाता बट मनी इज ऑल्सो मिडियम ऑफ एक्सचेंज बट इट ऑल्सो कन्सिडर एज एन एनर्जी ट्रान्सफर ऑफ एनर्जी तू म्हाका दिता हांव तुका दिता एज अ मनी वीच इज एनर्जी अँड तू म्हाका प्रोडक्ट दिता एज अ एनर्जी बिकॉज एव्हरीथिंग इज एनर्जी रिलेटेड सो दीस इज वॉट आय कॉल मनी मनी इज अ एनर्जी ऑर इट्स अ मिडियम ऑफ एक्सचेंज अ युनिट ऑफ अकाउंट ऑर स्टोर ऑफ व्हॅल्यू ओके बट लायक डे टू डे लायफ आतां मनी केसो वर्क जाता लायक आमगे आतां खंयची इनवेस्ट करूं येता आमी लायक म्हणजे केसो ग्रो जाता केसो ग्रो करूं जाता आजकाल भुरग्यांक वर्ल्ड गानो मनी हय इट्स अ मनी मनी टॉपिक म्हळ्यार सगळ्यांक जाय न्हू पयशे वर्ल्ड गानो बट डे टू डे लायफा मनी केसो चलता हाव मनी रन्स द वर्ल्ड वर्ल्ड गानो सी मनी गव्हर्नमेंट रन्स मिन्स प्रिंट्स द मनी ओके वेन गव्हर्नमेंट प्रिंट्स द मनी आणि गव्हर्नमेंट रन्स द वर्ल्ड म्हणताय बट मनी रन्स द वर्ल्ड बट हू प्रिंट्स द मनी गव्हर्नमेंट एज अ पेपर करन्सी दोज आर करन्सी देर इज अ डिस्टिंग्विश थिंगा एक डिस्टिंग्विश आहा एक डिफरन्स बिटवीन आ मनी आणि करन्सी मनी इन द ब्रॉडर प्रॉस्पेक्ट चल जाल्या आम गोल्डा मनी म्हणपाक जाता कित्याक इट्स अ टँजेबल असेट टँजेबल असेट ताका आमी टच करूं आता सगळें करूं आता राईट वी कॅन सी वी कॅन टच वी कॅन फील एव्हरीथिंग सो गोल्ड इज अ रियल मनी बट करन्सी आमच्यानी मनी म्हणपाक जाता बट चोवपाक गेल्यार करन्सी इज जस्ट अ पीस ऑफ पेपर वीच गव्हर्नमेंट इज प्रिंटींग अँड इफ गव्हर्नमेंट प्रिंट समथींग अँड गव्हर्नमेंट सेईंग सो देर इज अ व्हॅल्यू अँड इफ पीपल बिलीव्स इन इट देन देर इज अ व्हॅल्यू देन त्याच्यान मय म्हणपाक जाता देर इज इट्स अ कॉल्ड एज अ मनी एक्च्युली इट्स अ करन्सी वीच इज कंट्रोल बाय द गव्हर्नमेंट आमगे इंडिया करन्सी म्हणजे INR इंडियन रुपीज USA गेलो जाल्यार US डॉलर जपाना गेलो जाल्यार येन सो इच कंट्री हॅज देअर ओन करन्सी आणि ही करन्सी विच इज रन अँड कंट्रोल बाय गव्हर्नमेंट बट जेदोना डिमॉनिटायझेशन झाले इंडियेक इन 2017 2016 आणि मोदीन कितें म्हणलें
त्याचा ना हे 500 rupees 1000 rupees चा व्हॅल्यू ना. सो सेम वे ते व्हॅल्यू कित्या म्हणा, बिकॉज वी पीपल बिलीव दॅट्स वाय देर इज अ व्हॅल्यू ऑफ फॉर दॅट करन्सी. बट ती रात्या राती कितें जावपाक शकता, बट ताका लागून गव्हर्मेंट रन करता, गव्हर्मेंट कंट्रोल करता, आनी गव्हर्मेंट मनी कंट्रोल करून पीपलाकू कंट्रोल करून चयता. सो दीस इज हाव मनी फंक्शन्स, दीस इज हाव गव्हर्मेंट प्रिंट्स मनी. बट देर इज अ डिमांड अँड सप्लाय. तूं तरी चड मनी प्रिंट करतलो इन द इकॉनॉमी कितें जातले, सगळ्यो वस्तू प्रायसीस हाय जातले. सो इफ आतां ताका लागून म्हणटा आमी इन्फ्लेशन वाडवता, एक्चुली इन्फ्लेशन वाडत तें कितें, बिकॉज ऑफ करन्सी इज लुजींग वेल्यू, नॉट बिकॉज ऑफ प्रायसीस ऑफ दॅट एक्स वाय झॅड प्रोडक्ट इज गोईंग हाय. तुमचे वस्तू प्रायसीस हाय जाताय ताका लागून न्हू ते इन्फ्लेशन वाडवते, बिकॉज करन्सी ही सर्क्युलेशना चड आसा, मनी सप्लाय चड वाडयता, गव्हर्मेंट चड प्रिंट करता आनी ताका लागून तेज वेल्यू चड देंवता. आनी आमी चोयलां इन लास्ट कपल ऑफ डेकेड्स, 10 years 20 years बॅक, पयलां आमी उमके उमके रुपीजां उमके घेताले आनी आज ते घेवपाक गेले जाल्यार कितू पयस पडटा, म्हारग जालो, ताका लागून ती म्हारगाय, ताका लागून वाडता, बिकॉज गव्हर्मेंट कंट्रोल्स, गव्हर्मेंट रन्स, गव्हर्मेंट प्रिंट्स अनलिमिटेड मनी. अँड वेन यू प्रिंट टू मच ऑफ मनी इन द सर्क्युलेशन इन द इकॉनॉमी, देन युअर करन्सी लुजीस इट्स वेल्यू. तो इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लाय कसं होते, म्हणजे मल्टीप्लाय कसं होता, मल्टीप्लाय ओके इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लाय इन्वेस्टमेंट म्हणजे कितें सांग, लायक ऑडियन्सांक इन्वेस्टमेंट म्हळ्यार ओतो जाणा म्हणटा इन्वेस्टमेंट इज अ सेक्युरिटी, बट इन्वेस्टमेंट इज नॉट अ सेक्युरिटी, इन्वेस्टमेंट इज अ रिस्क. कसलो इन्वेस्टमेंट करता जाल्यार थिंग रिस्क आहा, आनी जिंग रिस्क आहा थिंग रिवॉर्डू आहा, रिटर्नू आहा. सो एनी कायंड ऑफ इन्वेस्टमेंट इफ देर इज नो रिस्क दॅट मिन्स तुका चान्सीस रिटर्न चड मेळपाक गॅरंटी ना. सेविंगा रिस्कू ना, ताका लागून थिंग कितू मेळट तुका रिटर्न कितू मेळटा काय मेळना. बट सेविंग इज ऑल्सो एन इन्वेस्टमेंट, बँकां धरप म्हणटा आमी सेविंगा दवर जाल्यार इट्स अ इन्वेस्टमेंट, बट ते इन्वेस्टमेंट ग्रो जावपा ना तितूले, कित्याक थिंग रिस्कलेस आहा न्हू. बट एनी कायंड ऑफ इन्वेस्टमेंट वेर देर इज अ रिस्क देर इज ऑल्सो रिटर्न, देर इज ऑल्सो अ रिवॉर्ड. हायर द रिस्क हायर द रिटर्न. ओके सो दॅट इज वॉट इन्वेस्टमेंट इज. बट मनी आणि इन्वेस्टमेंट एक केलं जाल्यार लायक कळ्ळो न्हू. सो मनी इन्वेस्टमेंट म्हणजे इन्वेस्ट केले आम्ही खूप कळ्ळो, सो ते ग्रो कसं होते, मल्टीप्लाय कसं होते, मल्टीप्लाय देर आर सो मेनी डिफरंट सेक्टर्स. तुझे पैसे हुई मल्टीप्लाय करू आहे, आता तुका रियल स्टेटा खबर आहा, सो तू इन्वेस्टमेंट रियल स्टेटीन करू सोयता, तुका आयडिया आहा, तुका नॉलेज आहा. बट रियल स्टेटान कॅपिटल चड लागत, सो कॅपिटल चड लागत जाल्यार रियल स्टेटी रिट्स आहा. ओके सो रिट्स आहा तुझ्यान इन्कम इन्वेस्टमेंट करू आता फ्यू हंड्रेड्स अँड थाउजंड्स ऑफ रुपीज, कित्याक ते कित कोताय ते लॉट ऑफ रियल स्टेट कंपनीज ते शेअर काढतात, शेअर काढते राईट करेक्ट. आणि फिजिकली जाता तुगे तो रियल स्टेट फूल लायक लार्ज कॅपिटल आहा, 50 lakh crore आहा, तू रियल स्टेट एक बिल्डींग काढ आणि तू रेंटान दी, तेवूय एक इन्वेस्टमेंट जाता. ब्रोकर्स बी मेळटा, किंवा तुगे ओन तुगे तू बिल्डर झालो, तुगे टाय अप केले आणि तुका शॉप थिंग शॉप दिले, शॉप रेंटान दिले या फ्लॅट रेंटान दिले आणि तो रेंटल इन्कम आहा तो तुगे तो प्रॉफिट. सो दॅट इज इन्वेस्टमेंट रियल स्टेट, तुका रियल स्टेटी आयडिया. म्हाका चड खूंय हांव एक्सपर्टीज आहा म्हगेली म्हगे क्रिप्टो करन्सी. सो क्रिप्टो करन्सी म्हाका खबर आहा हिंग हाय रिस्क आहा, बट म्हाका खबर आहा न्हू रिस्क कितू आहा ते प्रमाणे हांव पयशे घालता आनी त्या प्रमाणे म्हगेले पयशे अप एंड डावन जाता आनी ओवर द लाँग पिरियड ऑफ टायम हांवें दवरलो जाल्यार आय कॅन मेक अ गूड अमाउंट ऑफ मनी, बिकॉज दॅट इज माय फिल्ड, दॅट इज वॉट आय एम एक्सपर्ट इन क्रिप्टो करन्सी. सो रियल स्टेट इज सांगले यू कॅन इन्वेस्ट इन रियल स्टेट अँड मेक मनी, ग्रो युअर मनी, मल्टीप्लाय युअर मनी. अँड ऑल्सो इफ यू इन्वेस्ट इन क्रिप्टो करन्सी बट इफ यू डोंट हॅव नॉलेज देन यू माईट लूज मनी. ओके देन देर आर अदर अस्पेक्ट लायक म्युच्युअल फंड, शेअर्स, थिंगा इन्वेस्ट करपाक जाता यू नॉलेज घेवपाक जाय. देर आर लॉट ऑफ ब्रोकर्स, देर आर लॉट ऑफ पीपल हू आर गिविंग ऑल लॉट कायंड ऑफ सर्विसीस. सो थिंग इन्वेस्ट कर, थिंगाय तूं ग्रेट वचपाक शकता. आनी ना जाल्यार स्टार्टअप, या कोणूय स्टार्ट करता, कोणूय बिजनस करता. आनी आज काल आमगे बिजनस कोताय भुरगे. फॉर एग्जाम्पल आतां आमगेले हे भुरग्यांनी एक ब्रँड काडिला, ओके हीज टी शर्ट काडिला, त्या ब्रँडा नांव जलोरा. सो आतां दीस इज बिजनस, सो इट्स ऑल्सो एन इन्वेस्टमेंट. ओके
यू कॅन इन्व्हेस्ट इन देम क्लॉथ बरं हा अँड इफ यू कॅन इन्व्हेस्ट इन देम ऑर यू कॅन बी अ बिझनेस पार्टनर ऑर अ स्टार्टअप ऑर त्या व्हेंचर होता यू नो त्यां एक लाईक फंडिंग जाय असता कितें जाय असं ब्रँड वाढ करपाक पैसे लागता न्हू सो इफ यू आर सपोर्टिंग दीस गाय यू कॅन इन्व्हेस्ट इन झलोरा अँड यू कॅन प्रमोट देअर ब्रँड आणि ते तुझ्यान मागीर बिझनेस तांकां उलयन प्रॉफिट शेअर वॉट एवर इट इज यू कॅन डू सो रियल स्टेटा ऑनलायन थिंगा इन्व्हेस्टमेंट पैसे करून आता क्रिप्टो करन्सीज थिंगा इन्व्हेस्टमेंट करून पैसे करून आता मागीर म्युच्युअल फंडा स्टॉक मार्केटी थिंगाय पैसे करून इन्व्हेस्ट करून पैसे करून आता अँड इवन इन एनी कायंड ऑफ बिझनेस नॉट इवन झलोरा बट एनी कायंड ऑफ बिझनेस इवन इन क्रिप्टो डिस्कवरी वी आर ऑल्सो कमिंग विथ द टी शर्ट्स ऑर वॉट एवर ब्रँड्स बट दीस गायज आर न्यू अँड दे आर डुईंग समथिंग देअर ओन सो वी हॅव टू एप्रिशिएट दीस गायज बिकॉज दीज आर यंग आणि आता दीज आर लाईक एंटरप्रेनर्स दीज आर द रिस्क टेकर्स दीज आर द बिझनेसमॅन कित्याक बिझनेसमॅन आता ते रिस्क घेताय सो हितून तुवें इन्व्हेस्ट केलं जाल्यार हितूंकूय तुज्यानी मनी ग्रो करूं जाता बट देर इज अ रिस्क इनवॉल्व तेंगे हाल तरी सक्सेस जाल्यार तूं प्रोफीट आसतले अदरवायज यू गॉना लूज मनी पैसे नाही आनी तो लोन घेवपाक फर्स्ट ऑफ ऑल तुका पैसे नाही आनी तूं लोन घेवन इन्व्हेस्ट करूं सोय जाल्यार म्हणजे एक रियल इस्टेट आहा वो बिझनस इवन तुगे क्रिप्टो करेक्ट सो कितें स्टार्टअप आहा बिझनस आहा करूं सोयता इफ यू आर टेकिंग लोन आय वील सजेस्ट आन्सर इज कम्प्लिटली नो लोन घेवन केसले बिझनस स्टार्ट करूं नाका अंटील अँड अनलेस यू आर पॅशनेट अबाउट युअर बिझनस या कितें कोत्ते थिंग नॉलेज आहा आल बगर तर तुवें 10 hours ऑफ नॉलेज घेल्या आनी तूं ती तुगे नॉलेज एक्सपिरियन्स करून तूं लोन घेवन ती तूं एक्सपँड करूंक सोयता इट कॅन बी अ बिझनस ऑर प्रोडक्ट ऑर कितें केसलो इनवेस्टमेंट बट तुवें तुगे आजूय इनवेस्ट केलें न्हय जाल्यार तूं कितको ग्रो करतलो वॉट इज द पॉसिबिलिटी इवन हा लोन पसून घेतलो जाल्यार वॉट आर द चान्सीस देन यू गॉन ग्रोथ मेळटलो सक्सेस मेळटले यू गॉन लूज मनी तो लोन घेयलो तो तुज्या गोळ्यार पडलो आनी इफ दॅट बिझनस फेल्स देन तूं तुगे असेट्स बिझनस आहाय ते बँक आहाय ते बेश्टे लोन दिवपाक न्हय कितें तुगे असेट्स वयतले कितें आहा प्रॉपर्टी आहा कितें तें आहा तें सीज जातले आनी तुगे आहा तें पसून वयतले सो आय वील नेवर रेकमेंड इफ एनी वन वॉन्ट्स टू स्टार्ट with taking a loan I will never recommend to start any kind of business or any kind of investment by taking bank loan okay. The bank inga business kore ile bank inga loan ache kitu charges mata hai high it's kind of investment for bank no it's kind of investment for bank but risk tu ka no risk tu ha no to get success aala tu growth metalo but the possibilities ya 90% of the businesses go bankrupt okay. 90% of the entrepreneurs बिसाइड लोन हांव म्हणटलो फर्स्ट तूं तुगेले आतां तूं स्टार्ट करूंक सोयता ओके बट यू आर नॉट टेकिंग एनी मनी यू शूड आस्क युअर फ्रेंड्स ऑर युअर फॅमिली ऑर हू इज देर टू हेल्प यू तुगे कोण आसतले थिंगसान तरी हेल्प येता थोडो फंड घे हांव म्हणा बीग इनवेस्टमेंट जाय थोडो फंड घे थिंगसान तूं स्टार्ट कर एक ग्रावंड लेवलाचेर स्टार्ट कर स्लोली स्लोली तूं आतां हे भुरग्या भाशेन हे ब्रँड काडिल्लो तेश करून धर तूं तुका पयशे न्हय आनी तूं लोन घेवन बिझनस करपाक जें हांव रेकमेंड करना लोन घेवन बट तूं स्टार्ट करूंक सोयता यू कॅन स्टार्ट वीथ समथींग लिटल धर तूं ह्या भुरग्यान हो प्रोडक्ट केला झलोरा हे क्लोथींग एपेरल आनी तो सेल करूंक सोयता पयलीं तेज्यान कितें करूं आतां पयलीं तेणें आपणागे जायती आज ऑफ नॉलेज घायलो आहा पयलीं तेणें नॉलेज घेयलो आहा ओके जायती बिझनेस कितू डिमांड आहा तो कितू जाण लोक घेतलो सो फर्स्ट तुज्यानी पयले तुका इन्व्हेस्टमेंट जायची पयली पडटलोची ओके बिझनेस केसले स्टार्ट करपाक इन्व्हेस्टमेंट जाय पडटलो सो देट इन्व्हेस्टमेंट यू कॅन आस्क फ्रॉम युअर फॅमिली पयली सद्या तुगे तुका कांय ना न्हू आनी तुगे घरां वस्त आहाय लायक टिवी ऑर समथींग वेल्युएबल वीच इज तुम ते युजू कोणाय यू कॅन ओएलएक्साचे वॉस आनी थिंग ते सेल कर त्यो वस्त आहाय त्यो सेल करून तुज्यान थिंग पयशे केले ते पयशे तुगे बिझनसाक घार आनी थिंगसान तूं स्टार्ट दी न्हू तुका कोणू तरी हेल्प कोना यू आर स्टार्टींग वीथ झिरो आनी इवन फॅमिली पसून सपोर्ट कोना तुगे वस्त आसता न्हू घरान जे यूज जायनाय त्यो तूं डिजिटली सेल कर सेकेंड हँड ओके हाफ द रेट प्रायस कित्याक ओलेक्साचे कोण सेकेंड हँड कितें घेता तुका तरी कॅमरा आहा आनी तो तुका यूज ना बट प्रोफेशनल कॅमरा जायसान जावपा सोदताय तो तेका जायो
सो यू कॅन सेल दॅट कॅमेरा फॉर एक्स अमाऊंट ऑफ प्राईज आणि त्यात व्हॅल्यू ऑफ डील झालं जाल्यार इवन तो सेकंड हँड बसून झालं जाल्यार त्याक तेजे बिझनसू स्टार्ट करपा न्हू कॅमेरा बिझनस विथ दॅट कॅमेरा सो तुका तो कॅमेरा आहा बट तुका कॅमेरा तो नाका तुके बिझनस आहा ते टी शर्ट कोण विकपाचे ते तुगे स्किल आहा तेगे स्किल आहा ते कॅमेरा बट तुका कॅमेरा आहा तो तुगे पळो आहा जो तुझ्यान तो सेल कोन ते पयशे लिक्विडेट कोन तुगे बिझनस स्टार्ट कर इनवेस्ट कर आणि तू स्लोली स्लोली डेव्हलप कर हा म्हणा पहिले लाख गार या करोड गार कित्याक हितू पैसे आसपाना न्हू तू स्टार्ट विथ द लिटल आणि तुगे तू डिजिटल वर्ल्डा एडवर्टायझिंग कर मार्केटिंग कर हे तुगे फ्रेंड्स सर्कल आ तेंका घार आणि ते भाषेन तुझ्यान तुझे बिझनस ग्रो करपाक दॅट्स हाव यू कॅन ग्रो युअर बिझनस विथाऊट टेकिंग एनी बँक लोन ऑर विथाऊट हॅव्हिंग एनी काइंड ऑफ मनी इवन इफ यू हॅव मनी दॅट्स हाव यू कॅन डू इट सो इथं ग्रो होता म्हणजे पहिले म्हटलं तू बेसिकली म्हणून लाईक तू नॉलेज घे नॉलेज घे तुझे बिझनस हा कितें इन्वेस्ट करता जाल्यार खंयची फिल्डा तुगे मार्केट कसो आहा कितू व्हड मार्केट आहा कितू क्लायंट आहे तुगे ज्या पयली कोणी म्हणजे सिमिलर केलं जाल्यार तेगे मातशे ब्लू प्रिंट घे थिंगसान ते करेक्ट कळ्ळें तुका न्हू सो ते फॉलो अप कर आनी तुगे बिझनस मातशे स्ट्रॉंग करेक्ट करपाचे तसो म्हणटा लायक सिमिलर टू डिस्गाइज करेक्ट आणि तू विथाऊट ती तुझी डायनॅमिक्सू ना ती नॉलेजू ना डेमोग्राफीकू ना मुगे हाय हाल केलं जाल्यार पासून कितू जाण लोक घेतले कसो ब्रँड करपाक जाय खूय कोण घेतले आणि खुंचे टार्गेट कस्टमर मुगेले आणि ते तू काय ना एक्स ते अमाऊंट ऑफ इन्फॉर्मेशन ना जाल्यार तुगे तो प्रोडक्ट केल्या पासून तुगे तो सेलू जावपाना आणि सेल जालो बगर तुका प्रॉफिट जावपाना आणि प्रॉफिट जावं बगर तुगे बिझनस ग्रो आणि मल्टिप्लाय जावपाना आणि तुम्ही आता प्रॉफिट म्हणजे केलं आता बिझनस हा लॉस म्हणजे सोडतो आता बिझनस हा ते प्रॉफिट केले हा ते टी शर्ट विकले हा आता ओनर सो आणि हा ते टी शर्ट विकले आणि हा बरे प्रॉफिट केले सो ते प्रॉफिट म्हणजे कित सजेस्ट करता तो लायक बिझनसाक आणि ग्रो करपाचे प्रॉफिट काढून सो तू स्टार्ट केला आणि तुका प्रॉफिट झाला यू हॅव टू रिइनवेस्ट युअर प्रॉफिट ऑब्विसली त्या बिझनस तू ग्रो करपा आहे न्हू आणि तू ह्या सगळे तुका नॉलेज आहा आता तू स्टार्ट केला स्टार्ट करून तू ग्रो जाता आणि प्रॉफिटू येता आणि प्रॉफिट येईल म्हणून या कार घेऊन या आणि कसले मटेरियलिस्टिक वस्तू घेऊन ते प्रॉफिट येईल ते रिइनवेस्ट करपा जाय आणि ते बिझनस ग्रो झाले ते आणि ग्रो करपा जाय यू हॅव टू मेक जात तितुले व्हड करपा जाय बीग करपा जाय अँड त्याका त्यांना म्हणतो आम्ही न्हू यू आर स्टार्टिंग फ्रॉम युअर झिरो लेवल टू द बीग लेवल सो तेजेरूय तू ग्रो जाता न्हू वेन यू गोना मेक प्रॉफिट अँड यू गोना रिइनवेस्ट दॅट प्रॉफिट दॅट मिन्स यू आर सिरियस अबाउट दॅट बिझनस तू खबर आहा तू आपणा बिझनस ग्रो करपा जाय आय एम नॉट थिंकिंग अबाउट प्रॉफिट बट प्रॉफिट येल्या पासून यू हॅव टू रिइनवेस्ट यू हॅव टू ग्रो यू हॅव टू रिबिल्ड युअर ब्रँड अँड दॅट्स हाव यू कॅन शाईन युअर ब्रँड अँड दॅट्स हाव यू कॅन मेक अ बिग बिझनेस अँड दॅट्स हाव यू कॅन गेट अ सक्सेसफुल ऑर यू कॅन बी सक्सेसफुल इन वॉट यू डू बट हा तू कितें म्हणून सांगता लायक बेस्ट थिंग टू इनवेस्ट इन अ बिझनेस इज युअर टायम इन्स्टेड ऑफ मनी सो फर्स्ट इज टायम ओके अँड टायम इज ऑल्सो मनी इक्वल टू मनी जितू तू टायम घातलो तो तितू तुगे तू एफर्ट घाता तुगे ते सगळे आसता आणि कित्याक आम्ही म्हजो एक एम्प्लॉई बसू तो काम करतो तो थिंग टायम दिताच अँड टायमा बरोबर ताका पयशे मेळटाय सो नाव हिंग तुका पयशे कोण दिवपा ना यू आर पुटींग युअर टायम वीच इज ऑल्सो वन कायंड ऑफ करन्सी कित्याक तू स्टडी कोता तो टायम तू हितू दिता आणि तोच टायम तू युटिलायज कोता हाव यू कॅन जनरेट दॅट इतू आज ऑफ टायम घालतो यू कॅन कन्वर्ट दॅट इन टू मनी बाय मेकिंग दॅट प्रोडक्ट ऑर वॉट एव्हर यू डू आतां प्रोफिट केले बरे लायक मिलियन्स ऑफ प्रोफिट केले तुवें टी शर्ट सेल केले आतां भुरग्यांक मिलियन्स ऑफ प्रोफिट केले बट आज काल आतां गव्हर्मेंट बी आतां टॅक्स मारता न्हू करेक्ट सो लायक हाव टू सेव मनी फ्रॉम द लायक फ्रॉम द गव्हर्मेंट बेसिकली कोणाक हांवें वेस्ट करनाका हितू पयशे केलो म्हणटरी कळटा न्हू सो कितें सांगता तो ते टॉपिकाचेर पयलीं म्हणटा तूं केसले बिझनस कर या तू कसली कंपनी रन कर या बिझनस कर कितें कर गव्हर्मेंट टॅक्स मारतलो बिकॉज यू आर इन द इकॉनॉमी यू आर इन दॅट कंट्री आणि ते कंट्री गव्हर्मेंट आहा तो एक्स वाय झेड ते कंट्री परमनंट टॅक्स तेगे टॅक्स आहा ते परमनंट टॅक्स लागतले तुका यू कॅनॉट डिनाय इट आ तुझ्यान ते ना म्हणपा येना ओके तुगे बिझनस ग्रो करपा जाल्यार खुंचे बिझनस आहा दे हॅव टू पे द टॅक्स ते खुंच्यानी इग्नोरू करूं येना ना म्हण कांय करूं येना बट ओनली थिंग वॉट यू कॅन डू तुगे कॅपेबिलिटी कितें आहा ते बिझनस जात तितू ग्रो कर जात तितू ग्रो केलो जाल्यार इवन तूं खुमके पर्संट बिझनस म्हळ्यार गव्हर्मेंटाक दिल्या पासून यू कॅन लायक यू कॅन मेक मोर प्रोफिट आनी एक तूं खुमके लेवलाचेर पावलो देन यू नीड टू हॅव युअर एडवोकेट यू नीड टू हॅव युअर
यु नो लॉयर आणि अकाउंटंट हे सो मनीस दवरपाक जाय हू कॅन हेल्प यू टू युटिलायज दॅट गव्हर्मेंट टॅक्स रिलेटेड सो यू कॅन सेव मोर टॅक्स तुगे तर चढ लागत जाल्यार यू हॅव टू टेक दोज स्मार्ट पीपल ओके वेन यू बिकम बीग नॉट वेन यू आर स्टार्टींग कित्याक स्टार्ट जालो म्हणटरी बीग जातलो आनी बीग जालो म्हणटरी यू हॅव टू बिल्ड दॅट कायंड ऑफ टीम जे तुज्या खंयच्या स्मार्ट आसतले बट तो तेगे एरिया हितून स्पेशलिटी आसतलो टॅक्स मुगे हिंग चड वयता जाल्यार आय हॅव टू एक टॅक्स अकाउंटंट कोणू तरी हायर करपाक जाय वीच कॅन म्हाका चड लागत जाल्यार ही कॅन डू सम हीज पेपर वर्क विथ दॅट टॅक्स लॉस आनी ते प्रमाणे आपण आनी टॅक्स म्हळ्यार चड लेस करून दिवपा बिकॉज देर आर सो मेनी थिंग्स दॅट दे नो इन देयर फिल्ड वॉट दे कॅन डू म्हणजे बेसिकली आता हितू पैसे केले म्हजो जाणा मेंटेलिटी आसा जाल्यार लायक आता हे पैसे केले आता हांव फ्री जालो कळ्ळें तुका न्हू गाडी घेवन भोंवतलो वांगडा भोंवतलो थंय पार्टी करतलो म्हणजे आजचे जनरेशन जाण तुका सो ना सोशल मिडियाचे हांव शो ऑफ करताय सो तेम कितें सांगू सोदता फर्स्ट ऑफ ऑल मनी रिलेटेड लायक मनी रिलेटेड या कळ म्हाका फर्स्ट तुवें शो ऑफ करपाक जाय जाल्यार पयली यू हॅव टू बी फायनान्शियली फ्री फायनान्शियली फायनान्शियली फ्री जालो आता हांव फायनान्शियली फ्री जालो सो वन्स इफ यू आर फायनान्शियली फ्री देन यू कॅन डू वॉट एवर यू कॅन डू बिकॉज फायनान्शियल फ्रीडम म्हळ्यार यू आर नॉट थिंकींग अबाउट मनी तू केसली बुगाटी घेवपाक जाता या हाल ट्रीप करपाक जाता केसले कंट्रीजां वचपाक जाता याच घेवपाक जाता प्रायवेट जॅट घेवपाक जाता कितें करूं जाता फायनान्शियली फ्री म्हळ्यार कितें तुका हितू पयसो आसा ते तुवें तो आनी पयस काबार जावपाक ना बट फायनान्शियली फ्री पयस जावपाक जाय न्हू पयल सोदे आम म्हणटा आम पयस जाय तूं म्हणटा जाय कितू जाय तुका पयशे जाय जाय अरे जायत म्हणा कितुले देर हॅव टू बी सम एक तर नंबर आसपाक जाय न्हू आतां तुगे मतीं कितें आहा वॉट यू थिंक युअर फायनान्शियल फ्रिडम इज वॉट इज दॅट अमाउंट एक तरी अमाउंट आसतलो स्पेसिफीक कितुलो बिलियन्स ऑफ डॉलर्स सो तो एक फिगर दवरपाक जाय सो इफ आय बिकम टुमारो बिलियनर देन आय एम फायनान्शियली फ्री बिलियनर जाल म्हणटरी इट्स लायक म्हळ्यार लॉट्स ऑफ मनी तुज्यान प्रायवेट जेटू घेवपाक जाता याटू घेवपाक जाता तुज्यान यू कॅन ट्रॅवल ऑल द कंट्रीज तुका जाय तशें करून तुज्यानी लायक यू कॅन बी फ्री यू कॅन डू वॉट एवर यू वॉन्ट आनी तुज्यान तेतून शो ऑफ करूं जाय जाल्यार बट चोवपाक गेलो जाल्यार चड करून बिलियनर शो ऑफ केन्ना करपा न्ही देर इज ऑल्सो दॅट ना तीच मेंटेलिटी म्हणटा बट ऑदोज आमचे मेंटेलिटी आहा न्हू बिलियनर्स केन्ना शो ऑफ करनाय कोताय ते मिलियनर आनी मिलियनर म्हळ्यार बिलियनरा खंयच्या बारीक पयलीं आमी म्हणटाय न्हू पयलीं आमकां आमी हें फायनान्शियली फ्री जावपाक सोदताय बट आमकां खबर आसना पयशे कितू जाय ते आनी पयशां पसून अदो जाणां कॅल्क्युलेशनूय खबर ना मिलियन्सां कितू झिरो येताय ते पसून खबर ना बिलियन्सां कितू झिरो येताय ते पसून खबर ना सो वन मिलियन आतां युएस डॉलरान सांगता वन मिलियन युएस डॉलरा कितू झिरो आसताय सिक्स झिरो वन मिलियन इज इक्वल टू सिक्स झिरो एक डॉलर तरी 80 रुपीज आहा ओके 83 आहा बट 80 राउंड फिगर दवरलो जाल्यार मिलियनर जावपा तुका यू हॅव टू हॅव 8 करोड्स रुपीज सो तो एक मिलियनर स्टँडर्ड आनी हांव सांगत तुका आतां तुका 1 करोड या 2 करोड पसून आलो जाल्यार इट्स लायक यू आर इन द मिडल क्लास कित्याक एक प्रॉपर्टी पसून घेतो जाल्यार बरे कडेन बरे सिटी थिंगा 1 करोड गेलो प्रॉपर्टी वयर सकल घर काडटा जाल्यार थिंगा आनी 1 करोड 2 करोड जाले तुगे मागीर तुका कार आहा घरा वस्त आहाय ओके आनी मेंटेनन्स बरी कार घेतो जाल्यार सो तुका जाय थिंगा 3-4 करोड जाय सो इवन इफ यू बिकम मिलियनर आनी तूं हाल पसून 8 करोड पसून थिंग पावलो जाल्यार तुगे हाफ 50% ऑफ द वेल्थ थिंगा गेले लँड घेवपाक कित्याक अदो जाण तेश कोन चित्ताय न्हू आपणाक जमीन आसपाक जाय आपणाक घर आसपाक जाय आपणाक कार आसपाक जाय आनी कार आहा ती बरी व्हडली 50 लॅक्स करोडांची कळ्ळां स्टेटस सिंपल लग्जरी लायफ बट द मेन थिंग इज आमी तेश कोन चिंतपाक जाय मिलियन्सा कितू झिरो जाता हांवें तांणी सांगिल्लें तेश कोन मिलियन्सा 6 झिरो जाता मिलियन्स आल म्हणटरी कितें जाता मिलियन्स आल म्हणटरी बिलियन्स येता बिलियन्सा कितू झिरो 9 झिरो सो आफ्टर मिलियन एन्ड बिलियन वॉट कम्स नॅक्स्ट ट्रिलियन्स ट्रिलियन्सा कितू झिरो जाताय 12 झिरो सो देर इज सो मच ऑफ वेल्थ इन द वर्ल्ड देर आर 80 ट्रिलियन डॉलर्स मनी फ्लोईंग ऑल अराउंड द वर्ल्ड 80 ट्रिलियन्स ओके आणि हेच हिंगा आसा काबार जायना सो मिलियन्स आल म्हणटरी बिलियन्स येता बिलियन्स आल म्हणटरी ट्रिलियन्स येता आफ्टर ट्रिलियन्स देर इज क्वाड्रिलियन्स
आफ्टर क्वाड्रिलियन देर इज क्विंटिलियन, देन सेक्स्टिलियन, सेप्टिलियन, ऑक्टिलियन, नोनोलियन, डेसिलियन, अनडेसिलियन, ड्यूडेसिलियन, ट्राइडेसिलियन, क्वाड्रोडेसिलियन, क्विंटेसिलियन, सेक्सटेसिलियन, सेप्टेसिलियन, ऑक्टोडेसिलियन, नोवेमडेसिलियन, वायजेंटिलियन, वायजेंटिलियन 63-0 आणि माय थिंगसान तरी थिंगसा पासून गेलो झाल्या सेंटिलियन 303-0 सो आय कॅन गो ओवन ओव्हर देअर मिल्की वे झाला. सो आता म्हणताय कितू तू कितू ग्रेस जावपा जाय, तू कितू वेल्थी जावपा जाय, तू कितू रीच जावपा जाय, तू कितू फायनान्शियली फ्री जावपा जाय. तू मिलियन्साचेर आहा, बिलियन्सा वयर पसून हांवें सांगिल तितू आहाय. बिलियन्स, ट्रिलियन्स, क्वाड्रिलियन्स, क्विंटिलियन्स, लायक दॅट. तू खूप वाचन बडा, तू के वाचन, तू कित म्हणतो फायनान्शियली फ्री, फायनान्शियली फ्रीडम बडा, तू के वाचन, तू के मगे वाचन फायनान्शियली फ्री. आताच्या काळात आम्ही गोया आहाय आणि गोया फायनान्शियली फ्री म्हळ्या तुका 10 करोड असपा जाय. 10 करोड 10 करोड सकल जाल्यार यु आर मिडल क्लास मुगे अशे प्रमाणे ना. बट तुगे फायनान्शियली फ्री म्हळ्या मुगे फायनान्शियली फ्री आय हॅव ॲटलिस्ट आय वॉन्ट टू बी ट्रिलियनर बट ते बरो टायम लागतलो. ओके बट द वेल्थ द नंबर डझंट स्पेसिफाय मी ॲज अ फायनान्शियली फ्री. इवन इफ आय कम टू लाईक 300 करोड विच इज अराउंड 37 मिलियन $37 million आय विल बी फायनान्शियली फ्री. कित्याक म्हाका लक्झरी लाईफस्टाईल तेजे मेंटेन कर तेजे राहा न्हू. म्हाका आय कॅन सी $37 million दॅट इज माय गोल इज टू बी फायनान्शियली फ्री विच इज मोर दॅन 300 करोड इंडियन रुपीज आतांच्या काळा. ओके सो ते तितू आहे जाल्यार मुकोडे म्हज्यान कितें घेवपा जाता, याच घेवपा जाता, प्रायवेट जेट म्हळ्यार हांव तें घेवन भोंवपा ना. इवन आय कॅन बाय सो मेनी लंबोगिनीज तेवूय जाल्यार म्हाका शो ऑफ करूं नाका. आय एम गोना लीव पीसफूल लायफ. मुगे एक हे आहा थंय पॅशन आहा थंय is to travel all around the world, that to countries visit karta. So I'm very much passionate about that. If I become millionaire tomorrow, if I become financially free, then I'm okay. gonna experience that travel experience to go different countries and jati tule aao to meet new people. I shall speed. Yeah. Okay, even I'm gonna have my own business there, though, my crypto discovery, I'm gonna make it grow or whatever I'm gonna do. Okay. So that is financial freedom. तुगे घर घेवपा मोती आहा, मुगे मुगे मोती ना जाल्यार इट्स नॉट फॉर मी. इवन मुको तें घेवपा जाता बट प्रॉपर्टी घेवप आनी कार घेवप दीस गव्हर्मेंट कॅन सीज, गव्हर्मेंट कॅन टॅक्स इट. ओके आय वॉन्ट टू लिव्ह मेंटली फ्री अँड टू बी मेंटली फ्री यू हॅव टू बी फायनान्शियली फ्री. ओके कित्याक म्हाका गव्हर्मेंटाचे ट्रॅप नाका. गव्हर्मेंट कसले तूं कसले वस्त घेता, प्रॉपर्टी घेता, घर बांदिता या कार घेता, तेजे टॅक्स मागतले. आणि ते मेंटेनन्सू आहात तेजे. आता तू खुंच्या कंट्री ट्रॅव्हल करून गेला तुगे घर आहात तू तें टेन्शन घेतो, मुगे घर कोण सांभाळतलो, मुगे प्रॉपर्टी आहा, मुगे कार सीज जाली जाल्यार मुगे आणि कितें जालं. सो तुको करोडान पैसे आहे बट तू ह्यो वस्त काय घेना. यू आर लिव्हिंग फ्री लाईफ, यू आर गोईंग एनीवेअर यू वॉन्ट. आणि मटेरियल पोझेशन ना जाल्यार मटेरियल पोझेशन ना जाल्यार गव्हर्मेंट खुंच्यान एक्वायर करतलो आणि चोर पसून येऊन खुंच्यान एक्वायर करतलो. तुका आहा ते सगळे money distributed through your investment through decentralized or through cryptocurrency which is free flow any tujan te jai muche country oson internet access aa gala te bashin use karo ata you can live freely. That's why government it most of the digital currency no oy but how governments work tem kai fayda na etu etu fayda ha government ha fayda ha and government ha fayda te ka laun te tax mate pehle te illegal madale. Okay atte tax mate गव्हर्मेंटा गव्हर्मेंट खुंच्यानी जाल्यार फायद सोदिताच. ओके आतां क्रिप्टो करन्सी ते टॅक्स मारताय. ओके मागीर NFT हितूंतल्यान पयशे केले जाल्यार थिंगाय गव्हर्मेंट टॅक्स मारूं येतले. आतां चड कोण आमगे क्रिप्टो कम्युनिटी चड कोण येताय ते भुरगे यंगस्टर गेमर्स गेमर्स ते पबजी बी हटाय ते. फाल्यां पबजीचेर भुरग्यां तरी इनकम करपाक स्टार्ट केलो, पयशे करपाक स्टार्ट केले ती गेम हेड. गव्हर्मेंट टॅक्स मारूं येवपा ना मातोलो जेदोन गव्हर्मेंटाक कळटले भुरगे पबजी हँड पयशे कोताय जेदोन खूंय तरी पयशे आहाय जाल्यार गव्हर्मेंट खुंच्यान जाल्यार टॅक्स मारा. दॅट इज वॉट सो पयस आहा थिंगा गव्हर्मेंटा अटेन्शन. सो तेका लागून म्हणटा इवन फॉर एग्जाम्पल अँड्रू टेट्साक कितू कार आहाय. ओके तेगे कार गव्हर्मेंटान मागीर सीज करून हांवें मागीर ते रिलीज केले बट सीज केल्ल्यो हय मागीर कांय एविडन्स मेळना. तरी कसो म्हणटा इवन यू हॅव सो मेनी ऑफ थिंग तूं तुगे पयशे आहाय म्हणून जाय तूं पोस्ट घेवन दवरता गव्हर्मेंट ती कंट्री आहा जर गव्हर्मेंट आपणाक जाय तशें करून यूज करतलो न्हू. मिसयूज करतलो, टॅक्स मारतलो, सीज करतलो,
जायते करू आता. सो तू फायनान्शियली फ्री आणि मेंटली फ्री जाऊ आलं काय उन्हा कोणाक डिसिजन कोण घेता आता हू रन्स द गव्हर्नमेंट हू रन्स द गव्हर्नमेंट दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट इट इज हू इज अबाव गव्हर्नमेंट हू इज रनिंग गव्हर्नमेंट इज एलाइट एलाइट म्हणजे काय ऑर वी कॅन से मॅट्रिक्स चोड कोण वर्ड ऐकेल तुम्ही मॅट्रिक्स ऐकेल असं मॅट्रिक्स मुव्ही आहात त्या मुव्हीज ते मशीन त्यांना ती डिस्प्ले दाखवता अँड दॅट मशीन दॅट हाव इट फंक्शन तो न्यू एक कॅरेक्टर आहात तर सेम वे आम्ही मॅट्रिक्स तरी आता रिअल वर्ल्डात तरी अप्लाय करून गेल्या मॅट्रिक्स इज अ स्ट्रक्चर एक स्ट्रक्चर हा विच इज रुल्ड अँड गव्हर्न अँड कंट्रोल बाय टॉप अथॉरिटी टॉप पीपल दोज आर कॉल्ड सिक्रेट सोसायटी ऑर यू कॅन से अल्युमिनाटी ऑर Rockefellers or you can say Rothschild there are certain few thousands of ate ho sagle royal family mhanu these are royal families okay who's controlling all the world tenge sagle sector a tenge stake astoli petroleum jaun banking jaun school system bi tenge even I heard most of the media controlled by these people even yeah most of the media also mean tenge te script hoil zala tenge te script a media they are just a puppet okay they script read koda ani kai konai te so this script and to news display kora hai wala they are doing all this stuff everything they are controlling every because there are few thousands of families which are running and controlling the world and these are all the world all the world aapko world se control karte few thousands of families hai jo Rockefellers Rothschild DuPont sahit pashna hai okay ek mada ek yana the taka me matrix mada okay because these are run and controlled by and government companies te tenje under hai oh yeah to at latest to yachelalo manje real loop itelalo like insta che gold ano like to google ache type kel jale 2024 think dakhayte the images kit jata the gold ano even samsung they are predicting all these things gold ano like matrix mato ada matrix gold ano like already they are predicting they know what is going to happen matrix malagide matrix is a structure which is controlled by the top authority people okay che amka loka chod kon hobo na am kit ko tai amge thoughts amge actions are everything like npc npc mala non player character mala am kit korpa aite ko ta ani ani taja extra kai chit nai business a kitan chitil wala auto pisso pisso o auto o endo kita tengte bashin train kelo hanu tenge te bashin tem risku gelna nu te kit ko chitai security लाईफ म्हणा हे भाषेत लाईफ म्हणा नव कामा होस आणि पाचा यो 9 to 5 जॉब कोर ओके इन्कम जोड एक्सपेंड कोर आणि स्कूल सिस्टम म्हणा सेम हा नो कॉलेज सिस्टम स्कूल सिस्टम बी तेमी डिझाईन केला हा ते भाषेत कित्या स्कूल सिस्टम चोपा गेला झाला स्कूल सिस्टम एक सब्जेक्ट मनी म्हणा सब्जेक्ट मेळपा ना पैशा रिलेटेड आणि आम्ही इस्कला कित्या वयता मेन थिंग आम्ही ते क्वेश्चन करणार यू हॅव टू क्वेश्चन एव्हरीथिंग आम्ही इस्कला शिकपा वयता शिकप कित्या लावून घेताय नॉलेज मिळवा नॉलेज मिळवा नॉलेज कामा लावून आणि काम कित्या लावून घेताय पैशा लावून अल्टिमेट इज द मनी न्हू सो आम्ही इस्कला वयताय शिकपा लागून शिकप कित्याक वयताय काम मेळपा लागून काम कित्याक वयताय पैशा लागून आमकां तरी पैशे तरी इस्कला शिकयले जाल्यार देन वाय यू हॅव टू डू द जॉब बट आमकां ते भाशेन डिझायन केलो आहा ट्रेन केलो आहा दॅट स्कूल सिस्टम इज डिझायन सच अ वे दॅट वी हॅव टू बी एम्प्लॉई वी हॅव टू डू do that 9 to 5 job exactly. you cannot do other than that kai business korpa shripana de kai entrepreneur mhanje kitya business kel jala possibilities are there are higher chances you will be successful you will be out of the matrix if you want to be out of the matrix if you want to be financially free then you have to do something different 90% of the log je job gotai tech kori jala tan kit medal different result kit medal kai medal pana no but this is how the school system has been designed by those top authority which are the matrix and yeah, we have to get out dakhlasta jano shikayte na te ata te iskla baba am iskla am iskla ata te iskol gabar mate interval astalo pad gano and iskla ani prisons american tarite tenge prisons kela ha te it's one of the same tenge interval aso tenge jawna time aso ta tenge te bashe so school has been system has been ata teachers are against it na okay I have a huge respect for the teachers but even teachers don't know but even to na matrix apda but the system has been designed such a way that even teachers can't do anything kida tore dor to school system ma mani tore subject ala ala teachers shikoyna le chi shikoyta le but to mani subject ko aspa na
पैशा रिलेटेड काय शिकवपाचे नाही. लाईक ऍडव्हान्टेज घेऊन जा, तू डिसिप्लिन होता इस्कुला, डिसिप्लिन होता. आणि मेन थिंग इस्कुला किती शिकवताय, फेल जाऊ पण फेल झाला लाईफ काबार. मिस्टेक करू कशी रे पाडा, मिस्टेक करू कशी रे पाडा. लूजर इफ यू आर मेक मिस्टेक देन यू आर फेलियर, अँड इफ यू आर फेलियर देन यू आर लूजर. बट बिझनेस वर्ल्डात जाती तू मिस्टेक कर, आणि मिस्टेक करून तू फेलियर. तू सांग एक सांग, आत्माक एक सांग की आता आम्ही इस्कुला वयताय. सो हांव तसो हांव आता हांव तू म्हटले की हांव इस्कुला अगेन्स्ट, हांव इस्कुला अगेन्स्ट हांव सिस्टमा अगेन्स्ट उलयता. द सिस्टम स्कूल सिस्टम हॅज बी डिझाईन सच अ वे, बट हांव कितू शिकवला, बट ते मगे शिकोवप यूज जाता, हुंय जाता 90% 80% यूज जाता. ओके ओनली फॉर द प्रोफेशनल, कोण डॉक्टर्स उमके एरिया स्पेसिफिक एरिया, अकाउंटंट जातो जाल्यार डॉक्टर जातो जाता, स्पेसिफिक कोर्सीस गेले जाल्यार आहाय. बट जनरली चोवपाक गेले जाल्यार होय, बट जनरली चोवपाक गेले जाल्यार हुंय यूज जाता. जे इस्कुला शिकताय ते भुरगे काम कसो करताय, काम बोलते करताय, आणि जे इस्कुला शिकवलते ते काय अप्लाय जायना थिंगा. मोस्टली मोर देन 80% दॅट इज वॉट आय एम सेइंग. सेल्फ स्टडी पण करू आता. हा सेल्फ एज्युकेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. मेन म्हणजे ते आता सर्टिफिकेशन जाय पडत ना, आता तू काम जॉबा लागतो. मेन म्हणजे भुरग आजकाल भुरग सर्टिफिकेशन लावून येते, तू एक एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेशन मेळटले, तुका एक सर्टिफिकेशन असतले, तू अमके डिग्री डिप्लोमा केल्या कळ तुका न्हू. बट चोवपाक येता ती सर्टिफिकेट तुका फक्त नांव घाता रे, नांव घाता रे, सर्टिफिकेट सगळे नांव घातात. आता यु नीड इज एक्सपिरियन्स, नीड इज एक्सपिरियन्स. आता आम्ही इस्कॉल पासून कॉलेज जात म्हणजे आम्ही आमगेले 18 इयर्स पासून जात आहे, आमगेले मोर देन 15 इयर्स आम्ही शिकपा. तुम्ही तरी कॉलेज केलं जाल्यार मोर देन 15 इयर्स आम्ही शिकपा, आणि वयल्यान म्हणजे कामा तरी अप्लाय केलं जाल्यार वी आर फ्रेशर. अरे वा 15 वर्ष शिकवलं ते किती, हाऊ कॅन बी वी कॅन बिकम फ्रेशर. सो तेका लागून म्हणजे वेर इज दॅट बेसिक एक्झाम्पल दोपा केलं जाल्यार आमगेली बॅच, आम कोविड बॅच पडलो न्हू, लाईक आता आमगे म्हणजे 15 लास्ट इयर कळटा कोविड हिडताले. सो वेन वी आर लुकिंग फॉर अ जॉब एन ऑल, कोविड बॅच कळटा न्हू, लायक सगळे एस कोण हे करपा लागलो ट्रीट, जॉब ना, कोविड हिट झालो हा हे ते सगळे सारखे. बट इट्स लाईक तू शिकवलं ते व्हॅल्यू ना असं होय. आणि चोवपाक गेलं जाल्यार आता हांव मिलेनियल्स, हांव जनरेशन वाय. ओके आणि आमगे फ्रॉम 1980s टू 1996 इज जनरेशन वाय, आणि 1996 टू 2012 जनरेशन झी. हे जे भुरग्यांनी आम्ही जे शिकलाय ते आम लोन घेऊन शिकलाय खबर हा. आणि लोन हे भाषेन हे कोताय की इस्कॉल शिकपाक जाय हे करपाक, कित्याक त्या टायमार आता आमगे काय असू ना न्हू, म्हणजे होय आणि गायडन्स दिवपाक कोणा असू ना न्हू, कित्याक तेतून आम शिकपाक जाय. आणि शिकपाक लोन घेवपाक गव्हर्नमेंट पासून हे कोतालो, सो गव्हर्नमेंट तुमकां पर्संट लेस पासून दोन, म्हणल्यार तुम लोन घेवन शिकाय. बट तोच लोन घेवन तरी हांवें बिझनस स्टार्ट केलो जाल्यार हांव हिंगसा हुंय आसतालो जी. इवन हांवें तरी तो लोन घेवन शिकोलतो, तो लोन घेवन शिकोवप जावन हांव मागीर इंट्रस्ट फारीक करतलो आनी मागीर कामां लागतलो तो रिपे करूं. सो देट इज द ट्रॅप. तेका लागून म्हणटा वी आर इन द मॅट्रीक, द स्कूल सिस्टम हॅज बीन डिझायन इन सच अ वे टू बी आमी ते रेट रेसांक उरपा, 9 to 5 जॉब करपा, अँड वी आर लायक एम्प्लॉईज जावपा, नॉट इंडिपेंडंट जावपा, नॉट आउट ऑफ द बॉक्स थिंग चिंतपा, कळना कितें डिफरंट करपा. आमकां तो सिस्टम ते भाशेन, तेका लागून अदो जाण कम्फर्टेबल तितूंक आहाय. कितले एक्स अमाउंट ऑफ 1 लाख जोड जाल्यार जोडटले, आतोले, स्पेंड करतले, आनी तेंगे रुटीन तशी करून चालू आसता, ना म्हणून ते सेव करतले, ना म्हणून इनवेस्ट करतले, कित्याक दे आर इन द रेट रेस. आनी तेंगे लोन आसतले, जायत कितें आसतले, बट दे डोंट नो. मागीर तितूंतल्यान ते ट्रॅपांतल्यान भायर सरनाय, कित्याक मागीर कितें जाता, एक सद तुगे सेक्युअर्ड जॉब येयलो म्हणटरी तूं लोन घेता, कार लोन घेता, हावस लोन घेता, आनी तुगे भुरगीं जाल म्हणटरी भुरग्यां एड्युकेशन लोन, वॉट एवर इट इज, तूं थिंगा उरता, ट्रॅप जावन उरता. सो तुगे सॅलरी पसून इयर बाय इयर इन्क्रिमेंट पसून जालो जाल्यार तूं त्या ट्रॅपांतू भायर सरना. सो आमी तेंच ते इस्कुला वचपाक जाय, शिकपाक जाय, काम करपाक जाय, 9 to 5 जॉब करपाक जाय, मागीर काजार जावपाक जाय, काजार जाल म्हणजे 65 इयर्सान रिटायर जावपाक जाय. अरे बाबा कोण सांगलो 65 इयर्सान रिटायर जावपाक म्हणून, तुज्यान 30 इयर्सांचे रिटायर जावपाक जायना, तुज्यान 20 इयर्सांचे रिटायर जायना. आमी स्कूल सिस्टमाकू ते भाशेन आमी ते कोण शिकयना, ते डायरेक्शन दिना जाल्यार. आनी आमी ते भाशेन म्हणू जाल्यार आमी पिशे, आमी हेंडे आमी कितें उलयताय. बट दीस इज वॉट मेक सेन्स नो, वी वॉन्ट टू गेट आउट ऑफ दीस रेट रेस. तेका लागून आय एम डुईंग समथींग ऑफ माय ओन, दीस इज क्रिप्टो डिस्कवरी वॉट आय एम डुईंग. भुरगे ते कोताय आपणागे ब्रँड झालोरा कितें जाल्यार कोताय, वी हॅव टू एप्रिशिएट दीस यंग बॉयज,
इतक्या झाल्या कुठं आहे नो दे आर वॉन्ट टू गेट आउट ऑफ द मॅट्रिक्स बट पीपल इज टेलिंग अस आम तितूंक उरपा जाय आम तितूंक सेफ सेफ हाडपा जाय दीस इज वॉट दे आर सेफ हाडपा जाय रिस्क घेवपाचे रे पण बट रिस्क घेयल्यार तुगे रिटर्न आसतले रिस्क इज मनी नो रिस्क इज मनी आणि इन्वेस्टमेंट जो कोण रिस्क घेवन करता तेगे ग्रोथ आसताच ओके लॉसू आहा बट कॅल्क्युलेटेड रिस्क घेवपा जाय नॉलेज गेन रिस्क घेवपा जाय आता तू इन्वेस्ट करून तुगे आवर्स ऑफ टाइम तो इन्वेस्ट करून तुगे स्टडी करून तुवें ते भाशेन ब्रँड काढिला दिसत्या न्हू ते आतां मातशे चोयले आनी कोणे केले आनी काढिल ना न्हू तुवें तुगे आवर्स ऑफ टाइम रिसर्च घायल न्हू अँड टायम इज मनी न्हू आनी ते कोण तूं कॅल्क्युलेटेड रिस्क घेता तेका रिस्क म्हणाय दॅट इज कॉल कॅल्क्युलेटेड रिस्क म्हणून तुका खबर आहा अशें केल्यार अशें जातले चलना जाल्यार पसून कितें बॅकअप आहा न्हू वॉट इज म्हज्यान कितें करूं आय एम यंग न्हू बट आम तरी भुरग्यांक मोटिवेटू कोण जाल्या आनी मागीर कितें उरला आमी तो आमकां सिस्टम ना आमी सांगलो आहा आमगे माय पायन तोच आमी फॉलो करताय आनी तो फॉलो केलो जाल्यार आमी तो सिस्टम डिजायन कोण केला बाय द मॅट्रिक्स आमी तेच रॅट रेसा वयतले सो वी हॅव टू गेट आवट ऑफ दीस रॅट रेस वी हॅव टू बी एटलिस्ट मिलियनर एटलिस्ट 10 crore येवपाक जाय अंटील एन अनलेस तुगे तरी 10 crore अचीव जायनाय 10 crore इंडियन रुपीज देन यू आर नॉट फायनान्शियली फ्री इवन 1 crore पसून 2 crore पसून आहाय जाल्यार ते 2 crore काबार जावपाक टायम लागपा ना एक लुगार गेलो बरो सिटी कडेन आनी वयर सकल तरी तुवें काडिलें घर काडिलें जालें तुगे 2 crore काबार आनी तुगे आनीक एक्सपेन्सीस जाय सो हिंगा क्रिप्टो फिल्डा जाता यो यू कॅन मल्टीप्लाय यू कॅन ग्रो बट देर इज अ रिस्क ह्यूज रिस्क आहा थिंगा ह्यूज रिटर्न आहा सो दीस इज मॅट्रिक्स म्हणा हे भाशेन अँड दीस इज हाव इट इज डिझायन आनी ते भाशेन हें करपाक जाय सो वी हॅव टू बी फायनान्शियली फ्री मेंटली फ्री बट वी हॅव टू यूज दॅट इन्फॉर्मेशन समथींग न्यू इन्फॉर्मेशन समथींग डिफरंट समथींग डिफरंट करपाक जाय तूं तरी सेम केलें जाल्यार तुका सेम रिजल्ट मेळटले इफ यू डुईंग समथींग डिफरंट देन यू वील गेटिंग समथींग आतां एक सांगू ओतोज म्हणटा रिस्क कित्याक घेवपाक जाय अरे बाबा लायफ इज ऑल्सो रिस्क तूं ओतोज म्हणटाय सगळ्या स्वर्गार वचपाक जाय म्हणून मोरो कोणा नाका इट इज लायक दॅट एवरी वन वॉन्ट्स टू गो टू हॅवन बट नो बडी वॉन्ट्स टू डाय म्हणल्यार सगळ्या सक्सेसफूल रिच जावपाक जाय बट कोणाकूय रिस्क घेवपाक नाका बट मोस्ट ऑफ द जनरेशन आतां आमचे भुरगे लायक मोस्ट ऑफ द जनरेशन मुगे फ्रेंड हें कोता हॉस्पिटेलिटी म्हणजे हॉटेल मॅनेजमेंट कोता तो कोता म्हणून हांव बी कोता मेन थिंग इज पेरंट्स न्हू फोर्स कोताय थंय रे बाबा सगळे गेलो मरे बोटीर गेलो मरे तू बी वस मरे नॉट सेइंग इफ यू आर स्टार्टिंग फ्रॉम स्क्रॅच ओके आणि बोटीर गेल्या म्हणून प्रॉब्लम ना बट तुम्ही जाल्यार स्टार्ट करपाक जाय ओके सो धर तुका काय ऑप्शन नाय फर्स्ट ऑफ ऑल तुका तरी मिलियनर स्टेटसाचे पावपाक जाय जाल्यार तू एक जॉब घेवपाकू जाय आमडा डायरेक्ट तू स्टार्ट कर बिजनेस ओके बिजनेस स्टार्ट करना जाल्यार पसून आतां एक जॉब घे खूंय काम कर एक्सपिरियन्स घे बट खूंय काम कर तिंगा ते पयशे मेळटा ते सेव कर यू सेव एन्ड इनवेस्ट आनी ते सेव करून देन यू कॅन स्टार्ट युअर बिजनेस दीस इज हाव यू कॅन स्टार्ट फ्रॉम द स्क्रॅच लिटल बाय लिटल स्टेप बाय स्टेप एक स्टेप बाय स्टेप एक स्टेप घे न्हू प्लॅनिंग प्लॅन आसपाक जाय अर्दो जाणां प्लॅनिंग ना न्हू आनी अर्दो जाणां गायड कोण तुय मोल्टेज कोण मुगे अरे खुंयची स्ट्रीम घेवपाक जाय तेतून आमकां त्या टायमार गायड कोण कोता आनी आमकां क्लॅरिटी खूंय आसा आमगे फ्रेंडान ती स्ट्रीम चूज केले म्हणून आमी घेता करेक्ट सो गायड करपाक तेवूय आनी तेवूय इस्कलान या तेवूय पेरंट्सान पेरंट्सां पसून कोणें जाल्यार एक कोणें तरी सांगपाक जाय डायरेक्शन दिवपा दीस इज युअर टॅलंट आतां म्हाका खबर आसा तुगे टॅलंट हो तूं हितू बरो आहा हितू बरो करता जाल्यार त्या फिल्डान गेल्यार तूं सक्सेसफूल जाता न्हू आतां तूं डिजिटली करपाक बरो आहा बट तूं फिजिकली हांव दुसरे कडेन धाडटा जाल्यार केस जातलो तूं शेफ ओके तुवें शेफ आहा जाल्यार तूं चल तूं बोटीर वस आनी तूं बरें बरशें हें कर जाल्यार तूं सक्सेसफूल जातलो ओके आनी तूं शेफ आहा म्हळ्यार हांव तुका 9 to 5 जॉब करूंक सांगता एक कंपनी कसले कितको जातलो पयशे मेळटा तुका मेळपा ना बट तुगे टॅलंट खंय आहा तो चोय न्हू तूं कित्या बरो आहा तो चोय न्हू तूं लायक आय एम गूड इन दीस क्रिप्टो सो हांव कित बरें आहा तें हांव कोत न्हू तूं कितें बरें आहा तें तुगे तूं युनीक तें काड न्हू बेसिकली तें असो न्हू देट इज मोस्ट ऑफ द पीपल मोस्ट ऑफ द म्हळ्यार शिकोल जाल्यार पळय आतां भुरगे म्हजे बारे आमगेली बॅच आसलोली लायक ऑलमोस्ट 40-43 भुरगे आसलोले आमगे कॉलेजी कळटा मागीर आमगे हितून क्लासी रे क्लासरुमा कळटा सगळ्या डिग्री केल्या सगळे पास जाले कळटा सगळे डिप्लोमा आसा सगळ्या कडेन बट सेम स्ट्रीम आहा न्हय कळटा धाडो म्हणलो तो कोता म्हणून हांव येलो कळटा दॅट इज सेम स्ट्रीम आहा न्हय
ते किती जाता ते इनिशियल स्टेजीस जाता कित्याक ते टायमार डायरेक्शन दिवपाक कोण आसना गायड करपाक कोण आसना सो आमगे फ्रेंडान गेले ते आम घेवपाचे आनी अर्दो जाता कितें तूं डिप्लोमा डिग्री तूं शिकोन पडल्यान लायक आतां तूं हाय हाय स्टडी पडल्यान कोण कळ्ळो न्हू अर्दो जाणा आयडियारू ना मुखार कितें करपा तें आनी चड कोण आमगे इंडिये पसून चड जाल्यार व्हड MBA केलोले लोन काढून आणि शिकप कोण ते आज बेकार आहे मुखार कसं वचपाक जाय खबर ना आणि तेंका पसून तेम पसून हे अप्लाय केलं जाल्यार यू आर नॉट क्वालिफायड यू आर फ्रेशर यू आर ओवर क्वालिफायड तेश कोण येता यू हॅव नो एक्सपिरियन्स बट तेम कितू स्टडी केला कितू शिकप के कितू वर्सां चोवपाक गेलो जाल्यार आमगे ती ते जनरेशन जनरेशन एक्स जनरेशन वाय आनी जनरेशन झॅड ते हा ते चोवपाक गेलो जाल्यार दे हॅव स्पेंड मोर देन 25 years ऑफ देअर लाईफ इन एड्युकेशन सो पहिले 25 वर्स गेली तुगे एड्युकेशना उरलो 25 वर्स खूप वयतली कामा सो थिंगा जाले 50 उरलो मागीर 25 वर्सां हुई मागीर ते रिटायर सो दीस इज वॉट आर लायफ इज गोईंग ऑन वी आर स्टील इन द रेट रेस अँड आम्ही तरी या रेट रेसातून भायर सरनाय सो तेका लागून म्हणटा फायनान्शियली फ्री तुका 1 या 2 करोड आल्या यू आर नॉट फायनान्शियली फ्री लेट मी बी व्हेरी क्लियर इफ यू हॅव एटलिस्ट मिनिमम स्टार्ट इज 10 करोड सो 10 करोडां कितू झिरो आसा तेवूय कळपा ना बट आफ्टर ओवरऑल दीस मरे आनी एक लायक हांव पर्सनल म्हणा लायक ओवरऑल टॉपिकाचे लायक आउट ऑफ द बॉक्स एक लायक आतां तूं फायनान्शियली उलयता इनवेस्टमेंट आलय ते बट आत फिजिकल हांव गेलें फिजिकल हेल्थाचे कळटा ना फिटनसाचे इट्स ऑल्सो प्ले व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल तेजे कितें म्हणो सो तेजेर हांव म्हणो सोयता इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट टू बी फिजिकली फीट आनी हेल्थी आनी आमी चड म्हळ्यार आमगे हेल्थाचेर फोकस दवरपाक जाय ओके हेल्थ बिल्ड करपाक जाय वी हॅव टू बिल्ड अ बॉडी लायक फिजिकली फीट रावपाक जाय एक्सरसायज करून आनी ते बिकॉज इफ यू आर फिजिकली फीट देन यू कॅन बी मेंटली फीट आनी तूं मेंटली कितलो शार्प आहा बट तुगे फिजिकली तूं फीट ना तुगे इमबॅलंस जातलो बॅलंस जावपा ना सो यू हॅव टू लायक ते भाशेन पयली फिजिकली फीट जावपाक जाय हेल्थी जावपाक जाय कित्याक तुका हाल कितलो पयसो आसा आनी तूं हेल्थी ना तूं दुयेंसां कितू पयशे उडयतलो तुका 1-2 करोड आल्या व्हड व्हड सर्जरी करून व्हड व्हड केसले दुयेंस येले जाल्यार कॅन्सर आनी कितें थिंग कामां तुगेले सो अर्दो जाणां दिसोता 1-2 करोड आल्या आमी व्हड पावल म्हणना खूंय पावलाय तुवें 10 करोड पसून आल्या हांव म्हणटा इट्स अ व्हेरी स्टार्ट मिनिमम आनी 10 करोडां तितूले 8 झिरो आसताय डॅट मिन्स तुगे मोबायला हितून नंबर आहाय तितूले मोबायला कितू आहाय 10 डिजीट आहाय सो एटलिस्ट 9 डिजीट तरी तुका आसपाक जाय तुगे बँक अकाउंट That's what I'm trying to tell. At least 10 crore. Minimum is 10 crore to be financially free. 1 crore. At least you're going to asset astale kita to diversify kotale ani tuko access astale. You can do anything you want. But health is well, but I know. Health is well. And health attain, you have to. See, ani mai poisha dal matri, you have to utilize your money to like the health, the bashan, tharyar garpa. Ato to ani ek pade article ilo mare, aaj kalo te इंटरनेटाचे सफर जातले लायक ते वन ऑफ अ बिलियनर वर्ल्ड आनू लायक ही इनवेस्टींग मनी इन सम मेडिसिन्स म्हणजे रिसर्च करपाक ते जियेपा जाय म्हणून आनी ते ऑलमोस्ट मोर देन 180 इयर्स आमगे ह्युमन चोवपाक गेले जाल्यार आतां जाय म्हणटा तूं म्हाका एक सांगू कितू वर्स पसून आमी रावपाक शकताय हाव लायक मॅक्सिमम कितू वर्स उरपाक शकताय 80 इयर्स 70 इयर्स 100 एक्चुअली आमगे ह्युमन लिमिट आहा ती 120 इयर्स वी कॅन लिव्ह दॅट इयर्स 120 इयर्स दॅट इज द मॅक्सिमम लिमिट ओके बट आता मेडिकला आटेन जायतीत कंपनीज जायतीत कोताय इन्वेन्शन हाडटाय दे वॉन्ट टू स्ट्रेच दॅट इट इट कॅन हॅपन इन द फ्युचर कित्याक टॅक्नॉलॉजी ते जाग्यार पावला बट अदो जा म्हणटाय न्हू 60 वर्सां म्हणटा जाल मरे तुगे लायफ काला मरे न्हू म्हणटाय न्हू वदो जा म्हणटाय अरे मेल मोटरी म्हणटाय अरे तो नेणटेलो आसला मरे पयलीं म्हणटाय ते जाणटेलो 60-70 इयर्सांचे ते म्हणटाय जाणटेलो आनी मेल मोटरी म्हणटाय अरे तो यंगू आसलो मरे एक्चुली चोवपाक गेल्या 60 इयर्स इज लायक तूं तिगे हाफ एज चोवपाक गेलो जाल्यार 120 इयर्स इज द मॅक्सिमम एज वी कॅन लिव अबाव 100 इयर्स बट आमगे सिस्टम ते भाशेन कितें जालां फास्ट फूड आनी हे सगळें आनी ह्यो आज फॅक्टरी बेस्ड सगळें जालो आहा न्हू ऑयल आनी सगळें येत तें सो आमगे खावपाचें लायफस्टायल ते भाशेन जालो आहा ताका लागून वी आमगे हेल्थ इश्यूज पडटाय आनी ताका लागून आमकां कितें ना कितें डिजीज जाताय देन वी रीच सर्टन एज 60-70-80 थिंग जालें म्हणटरी आमी ते डिजीजांचें मत एक्चुली वी कॅन
आमचे डिझीज ना आल्या वी कॅन स्ट्रेच इवन मोर देन 100 इयर्स 120 इयर्स. सो दॅट इज द थिंग. हेल्थ प्लेज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आता आमगेलो आम म्हणताय न्हू आमगे आख्खें जिवीत लायक पयस पयस जोडपा वयता. उरलो जिवीत पयस जोड म्हणटा त्या पयस आमगे हेल्थाचे घालून मोडपा वयता. सो दॅट इज द थिंग. सो आमगे हेल्थ पयले आम सांबाळपा जाय पयस जोड तेन्नाच. दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो हेल्थ ऑल्सो प्लेज व्हेरी इम्पॉर्टंट. इफ यू आर नॉट हेल्थी अँड देन वॉट इज द यूज ऑफ अचीविंग युअर सक्सेस ऑर हॅव्हिंग लॉट ऑफ मनी ऑर फायनान्शियल स्टेटस या वॉट एव्हर इट इज कित कोतलो वेल्थ गेन. ओके बिकॉज हेल्थ इज वेल्थ. दॅट इज ऑल्सो व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंग न्हू. हेल्थ इज वेल्थ. सो दॅट इज द थिंग. सो आनी लायक आनी एक टॉपीक आसलो मुगेलें लायक पर्सनल बी जायना लायक आनी एक टॉपीक आसलोलें लायक आतां आमगे प्रेशर पडा मेंटल प्रेशर कळटा न्हू ह्या अक्षराचे कळटा न्हू लायक आजकाल आसता भुरगे सेटिंगा पडटाय कळटा न्हू चेडवां येतू लायक गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड ओ फॅमिली सा प्रेशर पडटा कळटा न्हू लायक म्हणजे आज कितें करू सोयता तो लायफा पूण रिस्क पास दिता तुवें सांगले ते भाशेन कळटा न्हू म्हणजे कितें बिजनेस करू सोयता इनवेस्ट करू सोयता म्हणजे आपणा मुखार कितें करू सोयता म्हणजे आज फॅमिली सा प्रेशर पडटा जे सारको तकलेर जे लायक पीस ऑफ मायंड हे जाता. सो ते तो स्ट्रेस कसो डील करपा जाय तो स्ट्रेस त्या भुरग्यांक पयले दाखोवपा जाय. पयले पयले त्या भुरग्या एक्च्युली फॅमिली सांगकूच शिरीपणा तो कितें करतो कित्याक फॅमिली कांय चड करून चोवपाक गेलो जाल्यार फॅमिली कडेन मामीको बरो आसलो डॅडीको बरो आसलो ती कडेन सपोर्ट करतली. बट अदर देन दॅट तूं कोण सपोर्ट करूं येवपाना. फ्रेंड्स सपोर्ट करून फ्रेंड्स फकत आपयतले पार्टीज करून पिवपा आनी हे ते मोस्ट ऑफ द फ्रेंड्स आय एम नॉट सेईंग ऑल द फ्रेंड्स जेन्युन फ्रेंड आसता ते दे गोना सपोर्ट यू. ओके बट तुवें पयले इंडिपेंडंट जावपाक जाय. तुवें पयले रिस्क घेवपाक जाय आनी जात तितूले फॅमिली इनफॉर्म करना तितू अदीक बरें. सो यू कॅन स्टार्ट डुईंग युअर ओन. तू पयले तुगे पांयाचे उबरा आनी केलें म्हणटरी मागीर फॅमिली सांगले आम पयले फॅमिली सांगता डील करपाक हांव म्हणटा लायक आतां तूं वयता एक लायक तुगे फेज आसा जा न्हू लायक तूं डावन पडटा लायक कोण बिलीव करना तुगे देन यू नीड अ मेंटर. एक कोणा जाल्यार मेंटर आसपाक जाय. आतां यंगस्टर आहाय न्हू यंगस्टरान कितें करपाक जाय कोण तेज्या मॅच्युअर्ड आहाय ते कोण एक्सपिरियन्स केलो आहाय ते दोज हू आर हायली क्वॉलिफायड हू आर व्हेरी वेल यू हॅव दे हॅव टू टेक एडवायस. आतां तो एडवायस करी तेको घेयना जाल्यार ते खंयच्यान आनी कोणाले एडवायस घेतले जे तेंगे वेल्यू आसपा ना तेंगे एडवायसा कोणा एडवायसा वेल्यू आसतले हू हॅज कम अक्रॉस ऑर हू हॅव रिच सर्टन लेवल त्या पोजिशनाचे पावला त्या लेवलाचे पावला. सो यू हॅव टू टेक मेंटरशीप. यू नीड टू हॅव मेंटर सम कायंड ऑफ मेंटर ऑर यू आर फॉलोईंग सोशल जे इन्फ्लुएन्शियल आहाय ओके इन्फ्लुएन्सर आहाय ते लायक अदो जाण बरे सांगताय ते प्रिचींग कोताय ते या बरे एडवायस दिताय ते वीच इज हेल्पफूल. सो तुगे ते मेंटल स्ट्रेस आहा जाल्यार दर तूं एंड्रू टेटागे फॅन जाल्यार तूं एक एंड्रू टेटागे कितें विडियो चयलो हाव टू डील वीथ इट यू गोना रिलॅक्स न्हू कित्याक यू टेकींग हीम एज युअर मेंटर न्हू तूं तेकोडे. सो कोणू जाल्यार मेंटर आसपाक जाय. ओके बट ते एक डिजिटल जाले एक फिजिकली आटेन चोवपाक गेलो जाल्यार मेण उलोवप कित्याक तुगे आयडियाज डिस्कस करपाक तुगे कितें जाल्यार घेवपाक जाय कित्याक ते खबर आसता न्हू कोण मॅच्युअर्ड आहा ते खबर आसता न्हू तूं यंग आहा. सो तो तुका हेल्प करतलो डील करपाक कितकोन तुगे वॉट एवर इट इज हाव यू कॅन सॉल्व दॅट प्रोब्लम. सो मेंटरशीप इज इम्पॉर्टंट. सो अँड विथ द हेल्प ऑफ मेंटरशीप यू कॅन सॉल्व एनी कायंड ऑफ प्रोब्लम कसले स्ट्रेस प्रोब्लम फॅमिली रिलेटेड प्रोब्लम कित्याक तो एडवायस दिलो न्हू तो मॅच्युअर्ड आहा न्हू यू कॅन टेल हीम ऑल दोज आनी ते प्रमाणे ते करपाचे फॉलो. इफ यू फॉलोज and if that is a person is genuine and the advice is to genuine asalo then it will work. Dawa dawa kit muttu to manje ata ametu invest kota etu question kota like what god play an important role in your life manje what god play role in your life god dev to ke vashen god anu dawa like see god plays important role. आतां उमक्या लेवलाचे बी पावले हाल तूं फायनान्शियली सक्सेसफूल जालो आनी ऑदर जावन पयशे जाले म्हणटरी कितें कोणाक कॅर करना तुगे फॅमिली सोडप देवा बसून कॅर करना देव कोण काय म्हणटा. सो विच इज नॉट अ गूड थिंग कित्याक तूं इवन तूं सक्सेसफूल जाले पसून तुका हाल कितले पयशे जावं करोडान पसून पयशे जावं मिलियनर जावं बी बिलियनर जावं आनी इफ यू डोंट कॅर इफ यू हॅव प्रायड आनी यू डोंट कॅर अबावट एनीथींग इवन द क्रिएटर ऑर गॉड देन तुगे ती स्विच आहा ती फ्लिप जावपाक शकता. तूं त्या पोजिशनाचे आहा तुका डावन जावपाक टायम लागपाना. सो यू नीड टू हॅव ह्युमिलिटी
अगदी काय आसपास ओके त्यांना अक्रॉस लाईक तू तू रिलिजन रिलिजन फॉलो करूक जाय म्हणणार कसलंय रिलिजन जाऊ ओके रिलिजन फॉलो करूक जाय म्हणणार म्हण देवा मानपास जाय देर इज समथींग हू इज अबाव अस हू इज गोना म्हळ्यार तो चोयता सगळे आणि आमगेले जे आम कित कोताय इट गोना रिफ्लेक्ट एवरी एक्शन हॅज अन ऑपोजीट रिएक्शन देर शूड बी ह्युमिलिटी इफ यू आर हंबल न्हू हालती आहा न्हू देन सी देवा बसून देवाको बसून टच जातो आल्या इफ यू वॉन्ट टू बिल्ड अ कनेक्शन विथ अ गॉड यू हॅव टू बी हंबल अंटील अँड अनलेस यू डोंट बिकम हंबल फॉर ह्युमिलिटी ना न्हू हंबल हंबल जायना जाल्यार यू कॅन नॉट टच ऑर कनेक्ट विथ अ गॉड दीस इज वॉट आय वॉन्ट टू से अँड दॅट्स हाव if you become humble even whatever stage you reach tu kitlo hal reach jao millionaire jao billionaire jao even trillionaire jao but humble ha nu then you like tu kitle success mano you will get a peace of mind and main thing is enlightenment peace of mind because right. that is tu katari ek sa to deva bare connect zalo then the doors lock ahe nu spiritual doors lock ahe nu ते सगळे ओपन जातले देव म्हणा सगळं अर्थ काढलो थँक्यू व्हेरी मच फॉर वॉचिंग दिस व्हेरी ब्युटिफुल ब्रॉडकास्ट आफ्टर सो लॉंग फ्रँकी बाब येस ऑफ टॉपिकाचे किती उलय तो बिसाइड क्रिप्टो बिसाइड क्रिप्टो सो दिस इज द फर्स्ट टाइम स्पेशल हाडलो आफ्टर वन इयर वी हॅव मेट सो ऑलमोस्ट वी डीड पॉडकास्ट इन सप्टेंबर ऑफ 2023 लास्ट इयर अँड दिस इज अगेन इन द सेम मंथ सप्टेंबर 27 सप्टेंबर 2024 So after 390 days, we have did the podcast again. Yes. And let me also tell you, I am the founder of Crypto Discovery. And kono aha jala to eklo person aha, he is Melvita. Because he has inspired me, okay, to do this channel. Kul saathe mage moti ko asana channel karta. Mage moti aalo te, mage ji knowledge aati. Aayin mukhda doon, aayin poish ko lale. Aayin maagi ek sa poish saal matri, maagi channel open ke lale. हे मगे मोती आले बट ही टोल्ड मी तुगे नॉलेज आहे ते वाय डोंट यू लाईक वाय डोंट यू क्रिएट अ चॅनल अँड यू टेल वॉट एव्हर नॉलेज यू हॅव विथ अदर पीपल मागीर चितिले ओके करया न्हू कित्याक चल आम वयर स्वतः जाल्यार दुसऱ्यांकू घेवन वयर सर दीस इज द थिंग वॉट ही इन्स्पायर्ड मी सो एज आय एम अ फाउंडर ही आय ऑल्सो केप्ट हिम एज अ मॅनेजींग डायरेक्टर अँड वी ऑल्सो वॉन्ट टू ग्रो दीस एज अ बिझनेस And in future, maybe a company, Crypto Discovery will be a company which will be education, information, all about cryptocurrency, blockchain and Bitcoin and other digital assets, NFTs and all. So, I mukar zaitkit plan kala. This will be long term. Okay. This is what I love to do. This is what I'm passionate about. Okay. To tell or to give good, genuine information, truth. Nothing but the truth. We are giving all the facts. काही मलाई लाईन लावपाना नाही कोणाक पॉलिश करपाना इट इज राईट ऑन युअर फेस वेदर यू लाईक इट ऑर वेदर यू हेट इट इट्स अप टू यू हाऊ यू टेक इट राईट मॅलविटन ओके व्हेरी मच थँक्यू सो मच गाईज आणि सी यू सून ओके वी आर कमिंग विथ अनदर न्यू पॉडकास्ट सो स्टे ट्यून अँड वन मोर थिंग गाईज दोज हू वॉन्ट्स टू आर व्हेरी सिरियस अबाउट क्रिप्टो करन्सी वॉन्ट्स टू लर्न आय डू प्रोव्हाइड कोर्सेस ओके माय बेसिक कोर्स which I charge around 8,000 per week, okay, 45 minutes every single day. It can go, you know, even above 1 hour every single day for basic course. That is the fixed rate, 8,000, which I will not change even for the lifetime. I will keep that rate same for the basic course. But for the advanced course, I might change the prices in future. Currently, I'm charging for advanced course is 30,000 Indian rupees, okay, for 1 month to learn each and everything, all the details, all the dApps, all the NFT related and everything. And those who wants to subscribe, please subscribe Crypto Discovery. We have already crossed more than 700 subscribers and we want to build our family and we want to grow our family. And those who wants to learn cryptocurrency courses, please join us. And please, you can WhatsApp me on or you can email me and we can I can teach you all the crypto related courses. And also next year, we are coming up with our website, CryptoFrankie.com, www.CryptoFrankie.com. On that, you're also going to get all the materials, all the videos
where you're gonna pay very less amount of fee, like even for like 70 to 80 rupees, and you can even watch all those particular videos in each sector, whichever sector it interests you, but only related about cryptocurrency, blockchain and Bitcoin. That's it. Thank you very much, and thanks for joining us today, and see you in next.